जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. मातेवाचो 5वो अध्याय वळू 20 आनी 1 तावन फुडें. रागा विशांत आनी फारीकपणा विशांत शिकोवन. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका निती सभेचे जडतेक उबो करी जै. पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जै. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेत्रीण सभे मुखार हाडी जै. आनी जो कोण ताका आरे पिशा म्हणटा ताणें यमकोंडाच्या उज्यांत लासा जै. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुका वायट करतल्याक आड रावनाका. कोणी तुज्या उजव्या पोल्यार तापाड मारीत जाल्यार घुंवोन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक सोड. कोणूय अधिकारी तुका बोळ करून एक मैल सोलोवंक करीत जाल्यार ताचे सांगाता 2 मैलां वच. तुजे लागीं मागतल्याक दी आनी तुजे लागीं उसणें दी म्हूण मागतल्याक पाट परती नाका. देवाचे उतर हे. बोक्साने मागोवंक आनी बोक्साने दिवंक मोरी माय आमकां आपयता. बोक्साने मागोवंक आनी बोक्साने दिवंक मोरी माय आमकां आपोवणें दिता. मनशाक इल्लोसो राग येजे, सगळ्यांक येजे. कळ्ळें म्हळ्यार या जायत बा म्हणून गोमटी आड घालची न्ही वळच्या बेजे बरी. ना तशें जायना. थोडे फावटी इल्लो राग येजे आमकां. पूण राग द्वेश जावं नजो. द्वेश हगें जावंक नजो आनी हगें फारीकपण जावंक नजो. हो नियाळ. राग सगळ्यांक येजे. पावसांत स्पेशली ती सुणी घरा भितर येतात. थोड्यांक घर गिमान ती घरा भितर येतात म्हणया. तांच्या थोड्यांक घरा एक उदक पिवंक वर्ग घाना. हे पा ती लोव आनी पुरा वाऱ्यार ओपता. सोपाचेर बेड्डार पुरा आसा लोव. ती दुसरी गजाल. थोड्या राग येवंक पुरो दुसरी गजाल थोड्यां ती. पेटो जर तर सोपार बसलो जाल्यार धनी मेटार बसता खंय मागीर. पेट्यान मेटार आसाचे, धनी आनी सोपार आसाचे. तें उलटें जालें जाल्यार अणावत जाता. तें कितें आसूं दी. पावसांत ही सुणी पेटे भितर येतात. ताच्या आंगाक म्हळ्यार पावसांनी पडोन नायनान न्ही कठीण घाण पुराय येता. पटीन वरास पुराय येता. आनी पेटो मागीर भितर आयिल्ले कडेन पेट्या प्लीज भायर वच म्हळ्यार पेटो भायर येता. वचना. तो कुंक कुंक करून थंयच बसता. तो वचना भायर. मागीर तुमी रागान पेट्या गेट आवट म्हळ्यार मात्र तो भायर येता. देखून इल्लोसो राग सगळ्यांक येजे. नाल्यार जायना. थोडे फावटी गजाल विशयीत जायना. इल्लो राग येजेच. पूण राग हगें द्वेश आनी पारीकपण जावंक नजो. तें पारीकपण जाताना एकच मनीस मरता खंय नाल्यार कोण एकलो ताका मारता खंय. दोनांय ती आखेर जाता.
तुमी आयकलां जावंक पुरो खंय एका पेट्याक राग आयिल्लो खंय आनी पेटो कोण आयकला साबोंग म्हणून राखून बसलो खंय रागान खंय रेलाच्या पाट्यार तित वाट आसतल्याची वेची ताका साबोंग राखून बसलो खंय तितलें म्हणटना रैल आयलें ताणें हॉर्न पुरा घालें रागान आसतना कांय नोटवना न्ही पेट्याक नोटवना आयकोंकूच ना पेटो थंयत बसला मागीर ताणें हॉर्न दिलें मागीर कालें करतलो चल्लें पेट्याच्या शिमट्या वयल्यान गेलें खंय रैल शिमटी कुडके जाली रगात येते हा तेणें आतां पेटो गुंवता खंय असो गुवन रगात देंवते आसा पेटो गुंवते आसा आनी तो पेटो म्हणटा खंय चिंता काय आतां येदोळ मनशेर ताच्या रागान बसलो आतां ह्या रैलाकी बुश्शीक येता आतां रैलाचेर रागान पेटलो खंय तुका बुश्शीक येता कशी पाटो साबोन कुडके करून रैल सकयल पडाचे ड्रायव्हर मोराचे आनी रैलार आले मनीस पुरा मोराचे रैलाकी बुश्शीक येता आनी आतां पाटो साबोंक सुरू केलो खंय हें कोडयाळ तावन पुत्तूर गेल्लें आसतलें रैल आतां पाटी येता मागीर तें मंगळूर पुत्तूर तें पाटी आयलें पाटी येताना पेटो साबोन आसा परतून ताणें हॉर्न घालें खंय नोटवाना पेट्याक कांय नोटवाना मागीर परतून गेलें सोंडये वयल्यान गेलें खंय पयलें शिमट्या वयल्यान गेल्लें आतां सोंडये वयल्यान गेलें तेणें रगात येता हेणें रगात येता मागीर पेटो गुवन फाटी कडच्यान रगात ब्लिडींग जावन मेलो खंय पेट्याक राग आयिल्लो आमची गत कांय पेट्या प्रास दुसरी बी भिन्न म्हूण सांगूंक जायना सादारण आमची गत तशीच राग आयल्यार आमी कितें करता खालें उलयता थोडे पटी म्हणल्यार आमकां तो समजना सगळें पाड जावन वेता मागीर घडये भितर सगळें पाड जावन वेता रागा वरवीं पयलें एकच आसलें खंय तें व्हडलें फोन आहलें रुमांत हॉलांत आसतालें कोण आयल्यार फोन आयल्यार कळटालें उलयलें आयकतालें आतां कांय एक ल्हान संगत जाल्यार पुरो ताक्षण सांगून जालें फोन कर न्ही बाथरुमा वचून मोबायल व्हर न्ही बाथरुमा वचून भायर वचून सांगून जालें ताणें थंय बापायन पुलीस स्टेशनार सांगून जालें राव सायबा इल्लो राव फाल्यां सकाळीं म्हणसर म्हण रावणान न्ही सांगून जालें उजो पेटोवणी जालो रागान गडये भितर जालें आरे तूं सांगा नाका सायबा राती कांय तूं मेलोय जाल्यार आमकां उपाद्र आमी पुलीस स्टेशनार वचाचें देखून सकाळीं म्हणसर राव वाचून उरल्यार सकाळीं फोन कर ताकाय आयकनात तितल्या भितर उजो पेटोवणी जाता रागा वरवीं भाव भयण्यानो certain amount of anger or to be angry it is okay but there are some people all the time angry they are bingri or they will become bingri कोंकणीन त्या शब्दाक बारीक करता बिंगरी म्हळ्यार पिरकी म्हळ्यार पिसो इल्लोसो राग आयल्यार म्हणणे सगळो दीस एंग्री कित्याक कोण एकली म्हणाली खंय म्हजो न्हवरो भांगार उत्तमा म्हजो न्हवरो भांगार भारी बरो मनीस कांय एक वर्साक एक 2 पोटी ताका राग येता 1 पोटी राग आयल्यार 6 म्हयने उलयना म्हळ्यार सगळें वर्स घरा उलोवन येता ना ही एक कूस मोगाच्या न्हू देव आमचें तें निर्मिना जावं दी न्हवरो भांगार वर्साक 2 पोटी मात राग येता 1 पोटी राग आयल्यार 6 म्हयने उलयना तसली आसोंक पुरो आमचे मदें तसली आसोंक पुरो तांकां आतां तिका राग आयला चड आयला जावं की पुरो दया कर राग करिनाकात पूण सांगातास बोक्सान्याचें एक तोंड आसा मोगाच्या न्हू आमचो तो कोडयाळचो एक पाद्र्याप म्हणालो अशें उलयतना सांगा लागलो कोडयाळांतच मंगळुरान जाल्ली गजाल खंय एका घरा न्हवरो व्हंकाल पतीन ल्हानसो एक भुरगो सांगात आसात रांदतात जेवतात सांगातात न्हिदतात पूण उलोवणें ना खंय घरांत कितें गी मनस्ताप तो एक आयतार खंय मिसाक गेल्लें चरक्याक व्हरून मिस जावन आयली मागीर न्हवरो पेपर वाचूंक बसलो आसता सालांत हॉलांत तिणें कापी कर्ण अन्न दवरलें खंय टिपॉयचेर सांगू ना तिणें म्हळ्यार उलयना ना आनी सांगू ना वोय पळोवन बरी पेपर वाचून उरता खंय आनी वोय पियोना वो दाण चिरको तेंत बॉल खेळोन आसलो खेळ्ळो मस्त वेळ जालो आसता खेळ्ळो बॉल त्या परत पडलो ती च्याच्या लुंगेर पेपरार पुरा पडली खंय निवुल्ली आसतली उनासाची आसली निवुल्ली ती मस्त वेळ जाल्लो न्ही मागीर हें पळोवन चिरक्याक मस्त भें दिसलें आसता धांवन वचोन बापायक पटलून डॅडी सॉरी म्हणालो खंय हांवें खेळणो जालें भायर खेळा जालें सॉरी म्हळ्यार मारता म्हण सांगून कोणा मागीर हें आयकोन बापायक कितें एक भोगलें आसता बापाय म्हणालो खंय पुता तुजी सूख न्हय रे पुता ती कापी दवरून थोडोसो वेळ जालो हांव पियेल्लो जाल्यार हें पुरा जातें ना सूख म्हजी आय एम सॉरी म्हणालो खंय चिरक्याक ती भितर आली रांदच्या कुडांत पूण तिचे कान भायर येतात तिका आयकलें चिरक्यांनी सॉरी म्हळें न्हवऱ्यांनी सॉरी म्हळें तिका काळीज रावलें नासतलें
ती धांवन आयली आनी म्हणाली की सूख मुजीत कापयान दवर न्हू दवरल्या म्हूण सांगल्यार पुरो आसली कोण ना हें सगळें जातें ना आय एम सॉरी म्हणाली खंय ल्हान शब्द मोगाच्या न्हू एक सॉरी घडये भितर कितलेशे 2-3 वर्सां तावन मनस्ताप आसुल्लो एक ल्हानशा चिरक्यान सॉरी म्हळें बापायन तें मुंदारशिलें आवयन आखेर केलें घडये भितर जालें दॅट इज वॉट टुडे वी आर गोईंग टू रिफ्लेक्ट अपॉन बोक्सांनी मागचें आनी बोक्सांनी दिवचें पवित्र पुस्तकांत कितें सगळें जालां रागा वरवीं थोडी घडितां मस्त नियाळ करूंक वेळ ना पूण थोडो नियाळ केल्लो विसरनाकात आनी तुमी विसरचे नात थोड्या म्हणी घरा येयल्यार पुरो एक इल्लेशें म्हणी येयल्यार पुरो तें उपकारा पडटा मागीर इल्लेशें कितें जालें रागा वरवीं आदांव दुर्सालो पोटलून धरन मांसाचें मांस हाडाचें हाड म्हूण सांगून किस दिल्लो आदांव उपरांत राग आनी पुरा जाल्या उपरांत कितें म्हणालो तुवें दिल्ली पळय एक बायल तिणें अशें केलें जर तर आमचें मोदें खंयच्याय रितीनी दुरसोने आसा जाल्यार घरा भितर कुटुंबा भितर ताचो अर्थ बोक्साने ना राग आसा म्हूण जालो दुरसोने रागाचें एक रूप कायनान कितें केलें कायनाकी राग येयलो बाबाचेर एका दिसाचो न्ही तो हें उडास दवरी जाय मोगाच्या न्हू एका दिसान एकलो आमाली जावन मार्गार पडना एका दिसान एकलो सोर जायना एका दिसान एकलो मनीस कोठो जायना आंकारी जायना ताच्या फाटल्यान चरित्र आसा कांयनाक राग आयलो एक दीस 2 दीस कांय सदां नियाळ करतलो आसतलो मागीर एक दीस या रे आमी बॅट बॉल खेळया म्हूण आपणयलें आसतलें भावाक आनी बॅटानंत मारून जिवेशी मारलो कसो मारलो कळीत ना आमकां रागा वरवीं कितें सगळें जालें जुजेच्या भावांनी कितें केलें 10 जाणां भावांनी जर तर त्या भावाक स्विकार केल्लो जाल्यार वडिलांनो प्रत्येक जाण वडिलांनो हांगा आसच्या न्हू उडास दवरूंक जाय ह्यो थोड्यो संगती विसरनाकात जर तर ह्या 10 जाणां भावांनी तांच्या स्वंत भावाक रगताक रगात वळखून स्विकार केल्लो जाल्यार जुजेक स्वप्नां ताच्यात गांवांत पडतीं सगळी संपत्ती ग्रेस्तकाय तांच्या गांवांत उरती आसली आनी त्या भावाक द्वेश करून धांवडायिल्ल्या वरवीं स्वप्नां ताका परकी गांवांत पडलीं सगळी संपत्ती परकी गांवांत गेली आनी हे भिकाऱ्या भाशेन मागोवंक गेले न्ही गे पूण तें एक भारी भोव अपुरबायचें घडीत आसा उत्पत्ती ग्रंथ जेनेसीस चॅप्टर 45 वर्स 5 जुजेन म्हणचीं तीं उतरां तांकां पोटलून धर म्हणटा हें सगळें जालें म्हणून तुमी बेजार पावचे नाका हें तुमी म्हाका विकुल्लो न्ही तुमी हांगा धाडुल्लो न्ही तुमच्या प्रास पयलें तुमची जतन घेवंक देवान म्हाका हांगा धाडला जुजेचें एक मोन पळया थंयसर जर तर ह्या भावांनी स्विकार केल्लो जाल्यार सगळी ग्रेस्तकाय हांच्या गांवाक येती आसली आनी इजिप्ताक गुलाम जावन वेतेनांत कोण ना चरित्रां दुसरीच जाती कोण ना हें निवाळ दवरूंक जाय रागा वरवीं बरें जावचें आसलें आमी आडायतां बरें जावचें आसलें आमी आडायतां हें उडास आमी दवरूंक जाय खंयच्याय रितीनी जावंक पुरो बरें जावचें आमी आडावंक नजो हें उडास दवरया आपिशाई रायांचें पयलें पुस्तक सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 20 आनी 4 दाविदाक जिवेशी मारूंक सलमाव न्ही साऊल राय 3000 सोजरांक घेवन पाट धरून आसा आनी ते खंय एका कारणा नंतरान साऊल एका माट्यान न्हिदोवन आसा ताचो भालो माथ्या लागीं दवरून आसा दावीद आनी ताचो अंगरक्षक अभिशाई त्याच माट्यांत आसात आनी अभिशाई दाविदा लागीं म्हणटा म्हज्या धनिया देवान आज तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातांत घाला म्हाका एक शब्द सांग एकच पटी हांव तोपतां भाल्यान म्हळ्यार गुमटेक तोपता म्हणलो अर्थ कोण ना परत्यान तोपची गरज पडची ना अभिशायचें चिंताप आमचें बरीच सादारण पूण दावीद त्या वेळार म्हणटा अभिशाय तूं पिसो जालाय गे देवान विंचलेल्या देवान त्या मागलेल्या देवान राय म्हूण नेमलेल्या मनशाचेर हात उखलूंक हांव कोण तो थंय तासो आमी चलया मोगाच्या न्हू दावीदा तावन हें एक लिसांव आमी शिकल्या जाल्यार पारीकपण आमचें न्ही किर्तनकार म्हणटा पारीकपण देव घेवं दी म्हजी फिरगज केल राय आमकां संतान माहिती पात्रोन सांतेन हांवें ल्हान आसतना
वडिलांत हांव जायत्यांनी उलयलें आमच्या केलराय फिरगजगरान सांगलें आयकलां. कोणेंय कितें अन्याय कालें केलो जाल्यार व्हडली मांय पळयतली, तितलेंच, दुसरें कांय ना. व्हडली मांय पळयता आनी व्हडली मांय पळयता. व्हडली मांयन पळयलां. मोगाच्यान असो भावार्थ पळयाटी. आमचें फारीकपण घेवचें काम आमचें न्ही, म्हळ्यार देव पळयता. आमची पात्रोण सांतेन व्हडली मांय पळयतली आनी तिणें पळयलां. हें जायचें. फारीकपण देव घेता म्हणटा. फारीकपण तुवें घेवचें न्ही, फारीकपण हांव घेतां. फारीकपण हांव घेतां. आनी पवित्र पुस्तकांत भोव आपुरबायेचें एक वाचप आसा, विसरा नाकात. इजाया प्रवादेचें ग्रंथ 2 अध्याय ओळ 4 आनी 5. UNOच्या बिल्डिंगाचेर हे शब्द बरोवन घाल्यात खंय. हांवें पळोवनात बरोवन घाल्यात खंय थंयसर. येस शब्द कितें हें? तालवारी मोडून नांगोर करी जाय, बालयो मोडून कोयत्यो करी जाय. एका राष्ट्रान आनी एका राष्ट्राचेर हात उबारूंक नजो. झुजाची तयाराई ह्या फुडा करूंक नजो. हे जाकोबाच्या संतते सुरेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलया. कसलें एक आपुरबायेचें देवाचें योजन. म्हळ्यार देसवाट जावंक नजो. रागा वरवीं न्ही सगळी देसवाट जावची. फारीकपणा वरवीं न्ही देसवाट जावची. जावनूच आसा, जावनूच आसा. आनी सिराकाचें ग्रंथ 20 आनी 8 अध्याय हें वाचचें बरें. कित्याक म्हळ्यार शब्द आसा तशें आमी घेवंक जाय. शब्द बदली नाकात पवित्र पुस्तकांतले. कोणेच पवित्र पुस्तकांतले शब्द बदलूंक नजो. कितें म्हणटा सिराक? राग आनी क्रोध, chapter 28 verses 1 and following. राग आनी क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नसत्यो, तरी पातकी तांकां वेंग मारता. सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्याचें फारीकपण घेतलो. व्हेरी क्लियर. फारीकपण कोण घेता ताचें सर्वेस्पर फारीकपण घेतलो. कित्याक तो ताच्या पातकांचें लेख दवरता. तुज्या पेल्यान केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसातलीं. जशें आमी आमचेर सुकलेल्यांक बोगशिता. कंडिशनल प्रेयर. आमी कितलेशे हजारो पटी हें मागणें म्हणून जालें. इट इज अ कंडिशनल प्रेयर. जशें आमी आमचेर सुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमचीं पातकां बोगशी. पूण मागणें आमी म्हणटना आमच्या मोतींत आसा, आमी आमचेर सुकलेल्यांक बोगशिना तशें तुवें आमकां बोगसूंचें नाका. आमचें चिंताप तें आसा. चिंताप इज व्हेरी व्हेरी नेगेटीव. हें कंडिशन फुलफील केल्यार मात्र देखून तूं मागणें करताय. नाजाल्यार कितलें मागणें केल्यार फारीकपण दवरन, गोमटी आड घालन, दिंबी घालन, हात वयर करन, दोळे मिनी मिनी करन आनी कितें परा करन, कले परा शेले वप्पा साले परा करनी मागणें केल्यार देव आयकोचो ना. तूं फारीकपण सगळें सोडताय, एकामेकाक बक्षिताय, तो बोळ देव तुजें मागणें आयकतलो. एक मनीस दुसऱ्याचो राग दवरून आसा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं कशी काकळूत मागोवंक जाय. निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवरू आनी दुस्मान काय सोडू. पोरनियाळ केला 4 संगती निमाण्यो. कितें म्हणटा हांगा बारीक कठीण शब्द. तूं मरतलोय, हांवें वचना तूं मरतली म्हणी वाचचें बरें, नाल्यार म्हणूंक तें दादल्या मनशां हांव सांगलां म्हणून. तूं मरतलोय, मरतली, कुसतलोय, कुसतली म्हूण उडास दवरू आनी आज्ञा पाळ. झगड्यांत हांव पयस राव आनी तुजीं पातकां उणी जातलीं. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडीं उपजयता, पातकी इश्टगात तुटयता. आनी निमाणें 12वी ओळ भारी गरजेची. एका किटाचेर फुंकल्यार तें पेटोवन सोरमूण जाता. त्या किटाचेर तुकल्यार तें थंयच पालवाता. देवाची महिमा पळया. वारें घालचें आनी शिंपी घालची दोनी देवान जिबेचेर रत्त दिलां, एकत्त कडेन दिलां. देखून थोडे फावटी ल्हान संगती आसल्यो त्यो पुंकून पुंकून केद्यो व्हडल्यो केल्यात आमी. थोडे फावटी इगर्जेंत बसून आसतनाय म्हूण सांगूं ना, उलोवना आमी म्हळ्यार इगर्जेंत उलोवं नजो म्हूण सांगलां अशें कुट्ट जाता. हें पुरो आकार मस्त नमुने आसात. ह्या थोड्यांक आतां कुचिड्यो केल्या आसो येता जाता म्हळ्यार तशें केलां आमी. कितें पळया, मुन्याचें पुस्तक म्हणटा नाकार राग आसलो मनीस मूर्ख जाता.
थोड्यांक नाकारच राग मुर्खां भाशेन करता आमी करूंक नजो मोगाच्यानो करूंक नजो देखून जेजू म्हणालो रागाचें उलोवणेंच नाका हांगा भोव वापरपाचें एक सांत पावलोचें उतर आमी एक आसा तशें घेवया एपेसकारांक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय ओळ 20 आनी 6 तो म्हणटा तुमकां राग येवचो आसा येवं दी म्हणटा तुमकां राग येवचो आसा येवं दी तितल्यार पुलीस स्टॉप न्ही कोमा मात्र एक पूण सूर्य बुडच्या आदीं एकामेकाक बोगसून राजी जावन न्हिदोवंक वसा आमच्या सगळ्या कोंकण कारावळींत गोंयांत तावण धरलें आप तो कोच्चीन म्हणसर कोंकणी उलोवचो लोक आसा कोच्चीन ती आसात कोंकणी उलोवचो लोक एक भोव वापरपाची संस्कृती आमच्या मालगड्यान आमकां दिल्लें एक दायज म्हूण सांगल्यार आमोरी तेर्स जाल्यार मागीर कालें करता आमी बेसांव न्ही गे हें थोडे कडेन ना बेसांव मागची रिवाज थोडे कडेन ना पूण आमकां आमच्या मालगड्यांनी दिला बेसांव मागच्याचो अर्थ कितें बारी एक अर्थ आसा ताका हांवें वाचूना खंय म्हाका आतां भोगल्लें तुमच्या लागीं सांगचें हांवें म्हळ्यार डॅडी मम्मी धाडटो बाये सकाळीं तावन सांजेर म्हणसर तुमकां दूख येयलां तुमी सांगलें आयकोना एकामेका धांवतना थोडे आड पांय दिल्यात डॅडीन काल्यान जोर केल्या वेळार फाटल्यान तुक्क करून शिंपी पुरा उडयल्या भुरग्यांनी गरजेन दंतने शिंपीत उडोवची फस्ट उडोवची शिंपीत म्हळ्यार सुलाब्यान मेळटा ती हें बरें करता आमी शिंपी उडयला तुका फाटल्यान आनी मागीर रागान दार डब्ब करून घाला नानयेन गेल्ल्या वेळार चंबू जाय म्हूण सकयल घाला सगळें केलां मम्मी मागीर चलतना वांडो घालून फरा फरा करून ओडून गेल्या हें परत रागान करचें ताका मस्त कारणां आसात हें आमी सगळ्यांनी केलां तुमीय केलां आनी तुका हांवें लिपोवंक कांय ना हें सगळें जालें आतां तेर्स जालो आमोरी जाली म्हाका बक्षी आनी एक बेसांव दी दॅट इज द मिनींग देखून खंयच्या घरांत मागणें रजार आमोरी तेर्स आसा थंय मात्र बेसांव नाल्यार मालदिसांव मात्र देखून मस्त घरांनी बेसांव ना आतां आमोरी तेर्स ना बेसांव ना बक्षांनी ना इट व्हेरी क्लियर हे मालगड्यांचें दायज ही संस्कृती आमकां दिली ती ग्रेस्त काय आमी दवरून काणगे जाय मोगाच्यानो आनी ताच्या उपरांत कितें जाता बारी व्हेरी इम्पॉर्टंट खंयच्या दिसा कांय मोतींत राग ना कितें भुरग्यांक उखोवन व्हडलो जा पुता व्हडलें जा उखलतना तुगे फॅन एक 17 करा वय 17 करीचे फॅन मांडा लागून असो म्हूण उखोवन वयर उखोवन सकयल दवरचें आसा कांय इल्लें मनस्ताप आसल्या दिसा भुरग्यांनी बेसांव मागची रीत तुमी पळया डॅडी बेसांव दी मम्मी बेसांव दी मागीर तोय येवचें बेसांव राग आसा आनी किलो चड राग आसल्या दिसा ती येवन ना बेसांव ना आनी वय कॅन यू इमॅजीन आनी त्या रागान मागीर जेवंक वेचें आनी थंय जेवंक गेल्या वेळार कितें आज मीठ चड आसा म्हूण घाला दिसता तिणें पयले पटी रांदचें न्ही ती सदांय रांदता आनी ती तकलेन सोमा आसा ती 2 पटी मीठ घालना ती एकच पटी तिणें दोळे धांपून घाल्यार सारकें जाता मीठ सोमा आसा मीठ आंगा चड जाला कितें मिरसांग सवाय जाल्या म्हूण घाल्या गी ना ती सदांय घालता ती म्हळ्यार एक कारणां सोदून काडची म्हळ्यार राग आसा रागान जेवंक वेचें कशें मागीर मोगाच्यानो जेवण कशें रुचचें थोड्या घरांनी जावंक पुरो कांय सागोणेचें या रोज वुडाचें पुरो व्हडलें व्हडलें कांय इम्पोर्टंट टेबल आसूंक पुरो डायनींग टेबल लाखाचें 2 लाखाचें आसूंक पुरो पूण तोंडाक तोंड पळोवन पेज गावची गत ना कालें फायदो तर कांय फायदो ना मागीर खंय कांय जेवणान कांय घेदो एक केस मेळटा सोत्त जावंक पुरो येतो मेळ्ळो तो वोण लांब करूंक पळोवचो तेन्ना तें हांवें सांगलें आयकलें तें डिम्म लायट घालच्या जाग्यांनी गेले जाल्यार थंय डिम्म कितें घालचें म्हळ्यार तारले आनी जरले सांगात वेतात खंय बाजून दवरले देखून लायट डिम्म घालचें आनी थंय कांय म्हण येदो व्हडलो केस मेळ्ळो जाल्यार तो असो काण असो करून लेवून सकयल दवरतात कित्याक म्हळ्यार पयशे दिल्यात न्ही थंय लढाई करचें कोणा कडेन लढाई करच्या फुडें उलयल्यार पळय थंय थापुट्टा तो सोंडी बदलीन धाडटा तो उलोवंक ना थंय घरा मग कित्याक म्हळ्यार हांगा मनान समाधान ना देखून राग करूंक लढाई करूंक एक कारण सोदचें मागीर न्हिदोवंक येचें खंय न्हीद पडची कोण एकलो म्हणटा उशाक मुनी न्हीद येता खंय उशाक न्हीद येना खंय ह्या रागान न्हिदोवंक गेल्यार उशाक मुनी न्हीद येता उशाक न्हीद येना कशी येवची न्हीद सत्त सांगा रागान न्हिदल्यार न्हीद येता की
पूण थोडी एक्सेप्शन तांकां राग केल्या शिवाय लढाई केल्या शिवाय न्हीद पडना तली आसात ती जल्माल्यांतच लढाई करूंक ना तशें जायना मोगाच्यानो आनी राग आयल्या वेळार दोन संगती उडास दवरूंक जाय समटायम्स वी एक्सप्रेस आवर एंगर आमी आमचो राग व्हडल्यान उलयता राग आयल्या वेळार बोमारची घाल्याक व्हडल्यान घाल्याक बोमारची कित्याक कारण कितें वाय ती मोग करची तें बिचारांनी बसून आसलीं ती कांय उलयनात न्ही घंटेलेकार उगेतात एक सोप्त ना दोगांय उलयनात दे अंडरस्टँड एवरीथींग दे अंडरस्टँड द सायलेंस राग आयिल्ल्या वेळार कित्याक म्हळ्यार बोमारचें कित्याक म्हूण सांगल्यार काळजा मोदें डिस्टन्स जालां 1 किलोमिटर आतां आयकना देखून बोमारचें मुनी सांगात तसा यू सी ए ट्रॅजेडी आनी थोड्या जाणांचें लोकां लागीं उलयतना कितें सैलाप कितें लेवतात घरच्या मनशां लागीं कितें राग कितें बोमारचें कोडीत काडच्यो हेरा लागीं उलयतना साकर गळटा हाका हुशार जाल्यार आमच्या घरच्यांनी हाका शीत दिचे हाका बाथरूम आवरीचे घरच्यांनी ती येनात पूण तांचे लागीं कितें सैलाप लोकांक एक बासार एक कोणाक सुकोन पांय लागलो जाल्यार कितें पुरो आपोवन नमस्कार आनी पुरा कितें किसांनी दिवचें घरच्यांक खोट घाल्यार कांय बगना कळ्ळें एक चिंता अन्नाडी पोन्नेगी अणवेपण रागाची रुपां ही मोगाच्या न्हू देखून दोन संगती जातात समटायम्स वी एक्सप्रेस आवर एंगर देन वॉट हॅपन्स रिलेशनशीप इज ब्रोकन उलयलो सोप्त मोगाच्या न्हू विसरून वसना ससनाक विसरना आवर मेमरी इज सच कोणे एक कठीण उतार सांगलें तें विसरना देखून बारीस ट्राय करचें पडटा बारीस ट्राय करचें कितेंय उलयतना मस्त ट्राय करचें पडटा विसरना तुमकां उडास नाय तुमी आतां थर्डान गी फोर्थान शिकतना तुमकां आमच्या टिचरीन मारलें जावंक पुरो उडास नाय तुमकां आसा केदाळां मारलें कितल्या वरार मारलें बॉडी केदी हाडली आडिकोल गी पेट्रोल गी अशें मारलें गी अशें मारलें गी आनी टिचरीन त्या दिसा खंयच्या खापाड न्हेसली शेंडो कसो आहलो दिसो तिचें तोंड कशें आहलें राग कसो आयलो तिका दोळे कशे जाल्ले पुरा उडास आहा न्ही आसा मेमरी इज सच वी डोंट फॉरगेट देखून उलयता आसतना रागान उलयतना सत्राय करी जाय वेन वी एक्सप्रेस आवर एंगर रिलेशनशीप इज ब्रोकन ते काले म्हणटात रिश्ते धारी के धागे बहुत नाजुक होते हैं जो एक बार टूट जाते कभी नहीं जुड़ते मनशाच्या संबंधाची सुतां बारी नाजूक मोगाच्या न्हू एक पटीन तुटली तर गांठ घालयत मागीर आतवडा गांठ गांठच तांतल्यान सुवी पास जायना मागीर हांवें तशें म्हणलें बा हांवें अशें चिंतलें बा म्हणून कितलें लेवल्या रे सांगोण जाल्यार मागीर त्या फाटीं काडूंक जाता यू कॅनॉट एंड समटायम्स वी सप्रेस आवर एंगर कांय उलयनात मोन्या देंवसारा भशेन उलयतनात हे देंवडलें तोंड करचें खंय जायनातलें उलोवंकूच उलयनात इन द बूक कॉल्ड बर्न एंगर बिफोर इट बर्न्स यू मिस्टर J.P. वासवानी ल्हानसो एक बुकलेट तो बरयता देर वॉज अ कपल इन रशिया बारी संतोशें कुटाम खंय भुरगीं नातलीं न्हवऱ्याक व्हडलें काम सदांय सांजेर न्हवरो येताना व्हंकलेन गेटी लागीं वेचें मागीर ताका एक पुट्टून धरून किस दिवचो मागीर आतां आदर नासून केळोन येवचें तांचें गार्डन पुरो आसलें मागीर सांगाता बसून कापी पिवोवची उलोवचें हांसचें व्हेरी हॅप्पी जॉयफूल फॅमिली एक दीस कालें येताना न्हवरो येताना तोंड काळें करून आयला सोंडी म्हळ्यार तोंड आसता आमचें 30,000 राग आयल्यार तोंड न्ही सोंड जाता सोंडी जाता सोंडी म्हळ्यार मन जातीक मा सोंडी म्हणचें मनशांचें तोंड सोंडा भशेन जाता उजवाड ना करपाल्ल्या भशेन वो येताना रागान आयला आसता त्या दिसा किस दिवंक जावना हिका किस दिवचो कसो सोंडी काळी जाल्या मागीर वाटेन येताना विचारलें खंय न्ही कितें जालें सांग न्ही म्हाका कालें जालें थाकाय जापनाची ओगेत आवय मागीर परतून विचारलें गे टेल मी हाणी काय म्हणी करूंक जातालें म्हज्या मोगा सांग तूं काय म्हजे वरी करून हांव करता न्ही हांव आसां देखून म्हणालो खंय आय डोंट वॉन्ट टू लिसन टू युअर सिल्ली वॉयस तुजें किरी किरी म्हाका आयकूंक नाका शी फेल्ट व्हेरी बॅड अरे हांवें कालें केलें अशें बट शी डिसायडेड आज तावन तूं म्हजें उलोवणें आयकोचो नाय तुका म्हजें किरी किरी आयकूंक मेळचें ना आज तावन शी स्टॉप्ड हरशेच्या भशेन गिटी लागीं गेली सांगाता आयली च्या केली कापी केली वस्तू मोडलां दिना इस्त्री केला सगळें केलां उलोवना ताच्या मदें कितले पटीन हांवें सॉरी म्हळें गे सॉरी मा काय कितें गे पिशा मरे उलयलो सॉरी
ताकाय जाप नायची. 40 वर्सां उपरांत तो ICUंत आहा खंय नवरो, बट ही इज नॉट डायींग. आनी थंय तो रडटा खंय वो, रिक्वेस्ट करता आसा, एक पोटी सांग तुवें म्हाका बगशिला म्हूण सांग, हांव समाधानान मरतां. मागीर हिका पळोवन पळोवन मागीर पुरो जालें आसता. मागीर एकटी सांगता म्हूण सांगून तोंड उक्तें गेलें, पूण आवाज येना. शी हॅज ऑलरेडी लॉस्ट हर वॉयस. व्हेरी डेंजरस मोगाच्यानो. आमी थोडे फावटी व्यक्त करता आमचो राग, संबंद वेता. थोडे फावटी उलयना हांव, कांय उलयना, शांत आसता हांव उलयनासतना मोन्या भाशेन. भलायकी पाड जाता. सत्य सांगा, एक दीस राग आयल्यार तुमकां न्हीद पडटा गी? कॅन यू गेट साऊंड स्लीप? नो. सिन्सियरली टॉकिंग, नो. मागीर काय लोळोन जातना काय पांत्या माथ्यांत न्हीद पडटा. मागीर सकाळीं उठतना एक तर तोंड आडूक जाता. मागीर कालेंगे पटी मारतात, मागीर सुरू करतात, कालेंगे बा तोंड एक आडूक जाता. रागार आसली म्हाका न्हीद पडना म्हूण सांगून तें सांगनात. कालेंगे म्हाका तोंड आडूक जाता बा, काय पिंताचें म्हणे उपाद्र गी? ना, पिंताचें उपाद्र न्ही. पिंत त्या दिसा भायर न्हिदलो. पिंतान कांय उपाद्र दिवनात. पिंत बरो मनीस, ताणें उपाद दिवनात. हें पिंत सांबळ जाता न्हीद पडना जाल्यार. मागीर ताचे उपरांत मागीर आज म्हाका कालें म्हाका रूच ना बा, ब्रेकफास्ट नाका म्हूण दिसता. दनपार जातना म्हाका कालें तकली पडटा बा. एका दिसान मोगाच्यान, विदीन ए डे. एक बरयणार बरयता, आय डोंट एग्री फुल्ली. तो म्हणटा जायते पटी तेणें सूज आसा आंगांत, राग जमो जावन जाला म्हणटा. जर तर आमच्या बऱ्याक जाल्यार काणगेया. वी कॅन टेक इट. मेक ए सर्वे, एनालायज वन सेल्फ. आमचे तोरेक आमी चिंतून पळोवया, कालें कोणाचे राग पुणी आसा की? देखून संबंद पाड जाता, भलायकी पाड जाता. देखून आज तुमी एका बऱ्या दाक्तेरा लागीं गेल्या जाल्यार दाक्तेर पयलें विचारता, कोणा लागीं म्हणे राग आसा गी? इल्लो राग येवन दिया बा. पूण कित्या पासत वर्सां गांठल्यान रागार रावचें? आमची जिणी भोव मोटवी मोगाच्यानो. टेल मी सिन्सियरली, तुमकां कितल्या जाणांक तुमच्या आबाची वळख आसा? How many of you remember your grandfather's grandfather or grandmother's grandmother? Can any of you remember? काय नांव म्हणी कळीत आहा गी? पण आमच्या कोणा उरतलें कळीत आसतलें. आमच्या कोणा कळीत आसतलें. दॅट्स ऑल. पुरा हें राग ताका मारता, ताका पुरता, तें करता, ताका कातरता. पुरा मिश्यो वळायल्ले, अशें पुरा हळदें फुलयल्लें, पुरा आतां सेमिस्त्रींत आहात. आतां वचून हें कोट घाल्यार उठनात. दे कॅनॉट. चक्कड पिरगजांनी थोडे आसले, ताका शिकयता म्हणून मिश्यो वळावन भोवल्ले. ना, नथींग वर्क्स. आमचें जिवीत मोठवें मोगाच्यानो, कांय ना. सादारण एक आळवाच्या कोल्यार आसल्या उदकाच्या थेंब्या भशेन मालगड्यांनी तितनी सर दिल्ली. आळवाच्या कोल्यार एक मोगल्यार घालता, तितके वारें आयल्यार पुरो, दल्ल्यार पुरो, सकयल पडटा, मूग जालें. मनशा जिवीत तितलेंच. देखून चड राग बारीकपण नाका मोगाच्यानो, नाका. आखेर करच्या परस फुडें म्हज्या क्लासीचो एक मास्टर, आतां आमकां थोडे फावटी क्लासी आसता तें हांव अप्रूप येता, हिंदू मास्टर. अशें उलयतना एक दीस म्हणालो, आमकां एक मूय साबल्यार ताचें चिंता पळया, व्हडलो मनीस, समाजान बारी मर्यादा ताका कोडयाळान. तो म्हणालो, जर तर आमकां एक मूय साबल्यार आमी कालें करता म्हणालो. मुयेक अशें कान घेवन एक कीस दिवन सकयल दवर, मुये तुवें वसाचें, तुका आणकी भुरगीं जायचें, तुका नात्रां जायचें, तुजी संतत वाडाचें म्हूण करता, सांगता गे आमी. ना, मुयेक अशें काडटा, काण पयलें काडचो कालें, मांडो तितलें म्हणटा मुय मरता. मागीर ताचे पांय काडूंक आत, पांय काण जाले कंप्लीट मेल्या ती, ताचे उपरांत सकयल घालूंक घालून वाणयेन अशें चिड्डूंक अशें. आनी हो मास्टर म्हणालो, वो फस्ट भाग, तो म्हणालो, ताका कुर्सार 3 किळ्यांनी उमकळायल्ल्या वेळार त्या कठीण कश्टां आनी वळवळ्या मदें जर तर तो कुर्सार तावन म्हणालो जाल्यार बापा तांकां बक्षी, तो निजावनी देव म्हणालो. मोगाच्यानो, मनशा सैमान एकामेकाक बगसूंक सुलाभ न्हय. कित्याक म्हळ्यार वास्तवीक जिणी मस्त दुसरी आसा.
जर तर एक नवरो मारता, इरिटेशन करता, किरी करता, तर वकाल एक नॅगिंग करता, मेंदू खाता, कशें बोगसूचें? काम केल्याची सांबाळ दिना, कशें बोगसूचें? वाट बंद करची, वाट्यार कांटे घालचे, बांयंत काले मेल्ल्यान घालचें, सैरीक सुकोवची, विजा दिता म्हणून पयशे काडून विजा दिवना, कशें बोगसूचें? यू कॅनॉट. ह्युमनली स्पीकिंग यू कॅनॉट. बट देर इज अ वे आउट. लुक एट द क्रॉस. कुर्सार पळयल्या वेळार मात्र जर तर कुर्सार तावन ताणें 3 किल्यांचे रूम कळोवन ताणें म्हळां जाल्यार त्या कठीण कश्टा मदें बापा तांकां बोगशी. दॅट इज द ओन्ली वे. आय एप्रिशिएट माय मास्टर. ताचें चिंताप. आय वॉज रियली एनलायटन्ड. देखून रागान मोर्चाकी मोगान वाचचें बरें न्ही गे. एक 4 दीस रागान मोर्चाकी मोगान आनी बोगसान्यान 4 दीस वाचचें बरें न्ही गे. एक घडी पर दोळे धांपया. मोगळा जेजू, मोरये मायन तिकाय मस्त समस्ये जायत्यांनी दिले, पूण तिणें कोणाचेर सुपारीकपण घेवंक ना. आनी ती आमची सर्गीची आनी आमची संवसारी आवय आमकां बोगसूंक सांगता जाल्यार आनी आमी दुखयल्ल्यां कडेन बोगसाने मागोवंक सांगता जाल्यार मोगळा जेजू आमकां ती कृपा दी. चड जावन ह्या मोंती फेस्ता दिसा रागान आसल्यांनी एक फोन कर म्हणी विश करूंक तुजी कृपा दी. आमेन. आमेन. आमेन.